वृक्षवल्ली आम्हा सोयरी वनचरे. हे संत तुकाराम महाराजांचे सुंदर अभंग मनीस आणि सैमाच्या नात्याचे वर्णन करता. झाडां म्हणल्यार आमचे जिवीत. झाडां आमची धर्तरी सोबयता. झाडां आमकां प्राणवाय दिता. तशेंच हवा शुद्ध राखपाचें काम झाडां करतात. हेच झाडांचे म्हत्व भुरग्यांक पटोवन दिवपा खातीर कुडचडेंच्या सर्वोदय मुळावी शाळेन वनमहोत्सव मनयलो. भुरग्यांनी तरेकवार झाडां लायलीं. तशेंच झाडांचें निरीक्षण आनी वर्गीकरण केलें. शिक्षिका गीता शेणॉय, रश्मी मुळवी आनी कश्मी नायक हांणी भुरग्यांक झाडांचे उपेग आनी झाडां लावपाचें म्हत्व पटोवन दिवन माणकुल्यांक झाडां लावपाक मार्गदर्शन केलें. झाडां लावया, झाडां वाचोवया आनी धर्तरेची सोबीतकाय वाडोवया.